एसटीची मिटींग जाली, सो किती डिसायड जालें आनी तुमची किती मत आसा आतां? डिसायड सगळ्यांनी सहमत जाले की सगळे एक बरोबर रावपाचे. रिजर्वेशनाक एसटी रिजर्वेशनाक ओपोज जाता तेका सगळ्यांनी सहमत जाले की सगळे एक जावपाचे. आनी सेकंड आमची कितें म्हाजें कितें मत आहा पर्सनल, सध्या 2027 पयलीं आमकां रिजर्वेशन दिवपाक शकता गव्हर्मेंटान जर डिसायड केलें जाल्यार आमकां रिजर्वेशन मेळटलें. डिसायड करूं ना जाल्यार आमकां रिजर्वेशन मेळपाना. मग कितें जावं, आमी सध्या चडशे लोकांनी कितें चिंतलें आसा की फाल्यां रिजर्वेशन मेळो मेळनाका. जेन्ना 2027 इलेक्शन येतलें आनी आमी आमचोच कॅन्डिडेट हाडटले निवडून, हे आमी मेन म्हळ्यार मनां सगळ्यांक ठाम धरली आसा. कित्याक फाल्यां गव्हर्मेंटाच्या आदारार रावल ना कांय फायदो ना आमकां. फाल्यां ते गव्हर्मेंटान डिसायड करपाचें फाल्यां ते रिजर्वेशन दितले काय ना ते आमकां. तितून आमी हें करूं शकना, इंटरफिरन्स जावंक शकना. आज सध्या गव्हर्मेंटाचो ट्राय चालू आसा, पळोवया कितें जाता तें. नाल्यार आमी ठरयिल्लेच आसा आमचो कॅन्डिडेट येतलो म्हणून. ते सांग्या वयले थोडे लिडर गेल्ले जे अदर समाजाचे तेंच्यानी निवेदन दिलां. मग बाकीचे खंयचे तर स्टेटीचे वचना, हे तालुक्याचे वचना, मग सांग्या वयलेच गेल्ले आनी ते पर्टिक्युलर एक पक्षा सध्या आसा आनी सगळे तितून जॉईन जाल्ले आसा. मग ते अंदाजा आमी सध्या तर म्हणूंक शकना, अजून तर आमकां न्यूज येवना. मग आमची सोर्सा भितर कळटलें फुडें कितें आसा. कितें आमी डिसायड केल्लें आसा फुडली नेक्स्ट आमचो एक प्लॅन कितें करपाचो. मग तेंचें तर तशें मत आसा, जर आमकां रिजर्वेशन मेळना जाल्यार तें तेंचें रॉंग आसा. कित्याक ऑलरेडी आमकां कायदो चाललो आसा रिजर्वेशन दिवचें म्हणून, फक्त तो इम्प्लिमेंटेशन पार्ट उरलो आसा. आनी लोकांनी समजून घेवचें, कायदो चाललो आसा, इम्प्लिमेंटेशन पार्ट करपाचें तें केन्ना ना केन्ना जातलें. आनी जस्ट आमी कितें म्हणटा, आमकां इतलीं वर्सां मेळना तेका आतां आमकां अर्जंट दिवचें. कित्याक आतां मेळना जाल्यार फुडें बी मेळचें ना अशें सगळे लोकांक सहमत आसा. मग तकल्यार धरले आसा, तेका लागून आमी गव्हर्मेंटाक बी सांगता की जितली जाता तितली बेगीन ट्राय करचें.